बिरेस्तारा दिवचलच्या 2 शाळांनी उर्दू विषयाचे प्रश्नपत्रिकेचो घोळ जालो। इयत्ता 9च्या उर्दू विषयाचे प्रश्नपत्रिके वांगडा उत्तर पत्रिकाय जोडून आशिल्ली। देखून गोवा बोर्डान हे प्रश्नपत्रिके संबंधी घोळ घातिल्ल्याचो प्रकार उक्ताडार आयला। इयत्ता 9 खातीर आता गोवा बोर्डा वतीन परीक्षेचे पेपर काडटात। एक सरकारी आणि एक खाजगी मेळून दिवचल शारांतल्या 2 शाळांनी उर्दू विशय शिकयतात। आयज सकाळी 9 वरांचेर जेन्ना परीक्षा सुरू जावपाची वेळ आयली तेन्ना परीक्षा हॉलांत शिक्षकांनी गोवा बोर्डान धाडिल्ली इयत्ता 9च्या प्रश्नपत्रिकांची बंडलां फोडली। तेन्ना त्या बंडलांनी आशिल्ल्या प्रश्नपत्रिकांक जोडून की आन्सर पेपर म्हळ्यार उत्तर पत्रिका आशिल्ल्याचे कांय शिक्षकांच्या नदरेक आयले। बेगोबेग ह्या शिक्षकांनी धांवपळ करून एकमेकांक सांगून उर्दू विशयाच्या प्रश्नपत्रिकेक जोडून आशिल्ली उत्तर पत्रिका काडली आनी ताचे उपरांत ह्यो प्रश्नपत्रिका विद्यार्थ्यांच्या हातांत दिल्यो। ही गजाल खरी आसा, हो प्रकार खरो आसा, मात ह्या विशीं उलोवपाक शिक्षकांनी न्हयकार दिलो। ह्या प्रकाराक लागून गोवा बोर्डाची घाळपणां उक्ताडार आयल्या। 9च्या उर्दू विषयाचे प्रश्नपत्रिके वांगडा उत्तर पत्रिकाय पावपाची चूक गोवा बोर्डाची। ही चूक आपूण मान्य करता अशें गोवा बोर्डाचो अध्यक्ष भागीरथ शेटये हांणी सांगले। तशेंच ह्या संबंधी आमी चौकशी करतले अशें भागीरथ शेटये हांचें म्हणणें। सकाळी आयज 9वीची एग्जाम चालू आसा, NAPची फर्स्ट एग्जाम ही, आणि आयज सकाळी जेन्ना एका विशयाचो पेपर दिलो, उर्दू विशयाचो जेन्ना पेपर दिलो गेलो तेन्ना क्वेश्चन शिटा वांगडा आन्सर शिटूय दिली असो एक मातसो बोळ सकाळी जाला। सो तेचेर तुमी कितें सांगूंक शकता? कितें तुमच्या पर्यंत हे पावल्या गजाल, कितें एन्क्वायरी तुमी करतले, कितें करतले? एक हांवें रिपोर्ट घेतलो न्ही, त्या प्रमाणे जेणे पेपर सेट केल्लो पळय तेणी ताका आन्सर की अटॅच केल्ली। ओके। आणि हे सगळें इनहावस जालें, कित्याक उर्दू भुरगे बसले ते कमी बसले, म्हणजे 300 350। ओके। भायर काय वचूंक ना। ओके। प्रिंट करता आसतना ती आन्सर की ताच्या बरोबर गेली। हांव मान्य करता ती चूक आमची आसली अशी, पण ती आन्सर की जनरली आमी कितें करता की आन्सर की जी आसा पळय ती सदांच वेगळ्या एनवलपात आसता आणि क्वेश्चन पेपर हो वेगळ्या एनवलपात आसता। ओके। एक नंबर 2 कितें आसता, आता हे जे आन्सर की आसता न्ही, एकदा पेपर जाल्या उपरांत दुसरे दीस स्क्रुटनी कमिटी म्हणून बसता। ओके। आणि स्क्रुटनी कमिटीचें काम कितें आसता की सगळे जे क्वेश्चन्स आसात न्ही ते विदिन द सिलेबस आसात काय कितें। आता हांगा मल्टिपल चॉयस क्वेश्चन्स आसतात, म्हणजे मल्टिपल चॉयस क्वेश्चनाक एकच आन्सर बरोबर आसा काय 2-3 आन्सरां बरोबर आसा, काय तो क्वेश्चनच रॉंग आसा। ती सगळी शहानिशानी ती स्क्रुटनी कमिटी करता। म्हणून दुसरे दीस ती स्क्रुटनी कमिटी तयार करता आन्सर की आणि ती टॅली करता जी पेपर सेटरान दिल्ली आसा ती। ओके। ओके। थोडीशी हे जाल्या ना म्हणना, पूण हो असो एकंदर हो सगळो प्रकार हो आसता। पेपर सेट केल्या उपरांत तेणी क्वेश्चन पेपर एका एनवलपात घालूंक जाय आणि तेजेर बरोवंक जाय, जे जनरली जाता। ह्या बाबतीत तशें जावंक ना। ह्या बाबतीत ताणें क्वेश्चन पेपर एकठांय घातला आणि आन्सर की ताच्या बरोबर अटॅचच केली तिथं। तर ताची एक चौकशी जातली आणि तशें कित्याक केलें काय। इन्फॉर्मेशन म्हाका मेळ्ळां न्ही, ते जेन्ना कळ्ळें पळय की बाबा ताका आन्सर की अटॅच आसा म्हणून, तेन्ना ती लास्ट पेज आसा आन्सर कीची ती काडली आणि भुरग्यांपर्यंत क्वेश्चन पेपरच गेला अशें इन्फॉर्मेशन आसा। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV।